Hello my YouTube family, good morning. कशें तुम सगळीं समजा सगळीं बरो आसता म्हणून आज ब्रेकफास्ट बी कांय केलें ना हांवें आज उठोत थिंगा आनी हे येयलो हाय पाडपा येयलो हाय न्ही बरा थिंगा सो तेणें विचारलो आमकां पाडपाचो पाडो जाय टायम जालो आनी ते नाल्ल न्हू बेश्टे सुकोवन पडटाले पाडया म्हळें सो तेंगे थिंग पाठाय आमगे थिंग येतले आनी थंय मामी सान माता आमगे बॉडीगार्ड बसून हाय Okay. आतां काम कलेक्ट करपाचें सो तें म्हाका जायना मामीन आनी डॅडीन केलें आनी मातसो तो 1 year क्रॉस जालो पाडूंक ना कित्याक मागीर मदीं पावस येयलो आनी पाडकारूय चड डिमांड घेताय आनी ते आज ते कलेक्ट करपा जाता थिंगाय दोल जाल्या न्हू रस्त्यार तो लोक घेवन वयता केलें आतां आनी मामी ते सायडीन नाल्ल पुंजयता आनी हांव गेलें ना म्हाका न्हू पयर हें जाल्लें बूट येयलो पांया फेराचो तो सारको धिमे वयरू येयला आनी नाल्यार म्हाका जी पॅन्ट बी घालपा मेळना पॅन्ट घाल्या न्हू भितर सारको स्कीन ती हें जाता न्हू बंद स्कीन आसत न्हू ती हें जाता वयता आनी ते न्हू पांय आनी अशें करून हें जाल्या भशेन जाता स्कीन स्टीक जाल्या भशेन जाता आतां काल तशें जालें म्हाका कालान जिन्स पॅन्ट घाल खंय भायर सर घाल काळ जालें न्हू पॅन्टाचें न्हू भितर आनी अशें करून जितेस जाता पूण आनी ते म्हाका अशें करून उबो रावलें न्हू सारकें की तोपो स्कीन सारकी व्हडो दिसता अशें करून हितून हें जाता आनी आज जालें आतां आमगे सायबिणी प्रिपेरेशन करपा जाय काल हांवें सगळे टेबल क्लॉथ बी आहलो ते काण वॉश केला आनी थोडीशी फ्लावर्स उलो हांवें ते स्प्रे करपा जाय रेडी करून दवरलो हांवें चोवपा जाय कितको आनी करपा बी जाय जाल्यार आनी टेबल क्लॉथूय बी एक्स्ट्रा हांवें पयर मारगांव गेले सो हाडोलें आनी ते हांवें मशीन बी मान तें रेडी करून दवरलां सो डायरेक्टली म्हाका आनी कितें जाता एकल्याचेरी पडटा मामीको कांय तें डेकोरेशन जायना आनी तें डेकोरेशन म्हाका पडटा आनी भायर बाजारांतू शॉपिंग बी करपा तें म्हाका पडटा तेका लागून हांव चिंतालें पाटी एक दीस पयलें म्हणजे कोणाची सामकें थिंग येतो न्हू सायबीण ते दिसा हांव रेडी करून दवरतलें कित्याक म्हाका इजी पडटलें कित्याक घराको मागीर सायबीण रेडी तें रेडी कर आनी मागीर सगळें रेडी कर म्हळ्यार थिंगा टायम जाता आनी मातशें एक्सायटेडूय हांव मागीर 2 दीस येतो म्हूण आनी हे दिसा न्हय चलताय सो कोत जाल्यार सकाळचें करपाचें रातीको मागीर लेट जाता दिसासून येता आनी मागीर तें म्हळ्यार लेट जाता सो दिसाचें कोता करपा जाल्लें तें आनी सांगलो न्हू तुमकां तें हांवें पयलीं एक दाखयलो तुमकां फूल केलो न्ही ते आमी दिसासून येता म्हळ्यार आमगे ते धाकटे आहाय ते डॉगी आहाय तेणी सगळे पिसून बी सगळें काबार केलें आनी बस जालें हेची म्हूण टिश्यूची म्हूण मागीर टिश्यू आहलोलो सो कांय म्हणपा जायना न्हू तेंकां कितें म्हणटलें तेका लागून ती आनी रेडी केलें सो हांवें हे पाट केलें ती मातशें बुरींक जालें आनी ते टायमा हांवें केलो ते पयलीं केलोली ती हांवें पोस्टर कलर्स फॅब्रीक पेंट यूज केलो तेंकां वयल्यान आनी पाट हांवें स्प्रे पेंट यूज केला आनी त्या दिसाकू दाखयतो तुमकां ती हांव रेडी जातरी म्हळ्यार हाल्या पोर सायबीण ती आमगे 16th आनी 17th एक करतली कित्याक 17th फेस्त आनी फेस्त दीस हें कोन्नाय न्हू लोक बिजी आसता आनी सो 16th 17th उरतली आमगे थिंगा आनी मागीर 18th दुसऱ्या घरा वयतली आनी मागीर मेळटा 2000 years आयलें सायबिणीसून आनी चोय सायबिणी खावपा खाताय बागर आनी चोय खाता आनी हिंगा आमगे विडियो एंड कोता सो तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय टिल देन बाय टेक केअर लव यू